फंड काढला आणि सॅलरी घातला आणि सॅलरीचे पैसे काढले आणि खंय घालता. अरे तू चालला आणि तुका घे आम्ही डेव्हलपमेंट करपाचे बाजारात स्कॅम सांगतो. तुम्ही पाहू शकता मस्त राहता कितें आलेलें म्हाका तुमी सांगात एक्झॅक्टली कोणी तुमकां टॉयलेट हप्पा आसा हो आमचो म्युन्सिपालिटीचो मोडलेलो आसा. इंटिमेशन काय लेटर ना काय म्युन्सिपालिटीचे सध्या हो आमी ऑलरेडी PWD थ्रू हेजें काम चालू आसा घालपा रेनोवेशनाचें. तुमकां कोणी हें केल्लेलें कोणी हें केल्लेलें म्हाका सांग म्हणूंक लायला हांव कोण तुका भाटकाराचो नंबर दिता मरे. हय कोण नांव कितें तेजें भाटकाराचें नांव कितें तू व्हिडिओ कित्याक काडटा सायबा. ना व्हिडिओ काडपाचें ना कितें म्हाका सांग हे आतां म्युन्सिपल प्रॉपर्टी हेजी प्रॉपर्टी डायरेक्टली हे कितें करूं शकता. फोन मार भाटकारा पळया तुम्ही पळोवंक शकता कितें केलां तें. हो एक म्हाका सेकंड इन्सिडंट एक वयर हालींच वयर एक जाल्लो तो सेकंड टॉयलेट हो आमी आसा वॉर्ड प्रभाग 18 कासारवाडे वाडो हांगासर आसा. अमे हालीं म्हापशा वाठारांत जे म्युन्सिपालिटी टॉयलेट्स आहा ते इलिगली डिमोलिश करपाचें काम चालूच आहा. आयजूच तुमच्या वाड्यार जाल्लें आसा. तुका कितें म्हणपाक सोदता. पळयात हे पयलीं पळोवन म्हाका खरेंच वायट दिसता कित्याक एक बरी गजाल सरकारान हाडलेली की एक आमचे भारत देश हे ODF जावचे म्हणून घरा घरांनी एक शौचालय दिवचो म्हणजे थोडी आमच्या ह्या भागात म्हणजे आमच्या कासारवाड्या म्हणा आमोलेन ती घरां आमची जी आहा ती लागीं आसा आणि थोडी बांय बी मदीं आसा. सो ताका लागून कितें जाता ते सोकपीट बी बांदपाक पॉसिबल जायना कित्याक ताका एक 15 मीटर डिस्टन्स जाय पडटा कित्याक नाजाल्यार वॉटर कंटॅमिनेट जावं शकता. सो तांकां थोड्यांक ऑप्शनूच ना. सो ताका लागून आमी आतां तुमकां कावन्सिलर आमच्या सांगल्या प्रमाणे आमी कंटिन्युअसली हेजेर फॉलोअप चालू आसा आनी आमची हे प्रायोरिटीचेर हे चालू आसा. हालींच गेल्या म्हयन्यान हे PWDचे अंडर PWD स्किमाच्या हितून काम जावचें म्हणून एक रेजोल्युशन घेतलेलें आसा. म्हटल्यार आतां पळोवंक वयशी जाल्यार एका वटेन सरकार प्रमोट करता आनी दुसऱ्या वटेन जर हाय लेवल जे कोण पॉलिटिशियनाच्या ब्लेसिंगाच्या हितून जी हे कृत्य जर चल्लां खरेंच एक वायट दिसता आनी जे आमच्या म्हापशा सारके शहरान सो खरें वायट दिसता कित्याक त्या प्रमाणे इमिजिएटली हांव जेन्ना हांगासर येयलो तांकां विचारलें हांवें तुमकां कोणें धाडला कोणें सांगला. सो तो म्हणटा भाटकारान सांगला. आतां भाटकार कोण तो खबर ना. सो भाटकार तुमी म्हणटा उरले मागीर आतां कोण भाटकार कितें. सो हाका आमचे चेअरपर्सन डॉक्टर नूतन बिचोलकर तशेंच आमचे CEO सर शेटकर यांच्या कडेन सुद्दां ऑलरेडी कंप्लेन आमी उलयल्ले आसले. सो तेंच्यांनी एक आश्वासन दिलां की फाल्यां इमिजिएटली तेजेर ही कारवाई जावंक जाय. आमी डिमांड करता की हेजेर कारवाई जावंक जाय आनी FIR हे जे कोणी हे कृत्य केलां तेजेर FIR जावंकूच जाय आनी अशें कृत्य फुडें अशें हे घडचें न्ही म्हणून हेजेर सुद्दां एक हांव मागता कितें सांग की हेजेर कठोर कारवाई करून एक एग्जाम्पल सेट करूंक जाय जेणे करून ही जी खरीच सोय जी आसा म्हणजे ती टॉयलेट हो एक अत्यंत गरजेची हे आसा. सो तुमी सांगलें बायलां आमी दादले मनीस आमकां खबर आसा आमी खंयसरूय वचूंक शकता म्हणल्यार जेन्ना प्रश्न बायलांचेर येता बायलांचो येता तेन्ना खरेंच वायट दिसता. बाबा कितें दिसता तुमकां की हे जे इलिगली फोडप केला हेचो कोणाचो हात आसतो. हात कोणाचो तो म्हाका खबर ना. ते आतां FIR जेन्ना भाटकार कोण तो तेणें नांव सांगूंक ना. भाटकार कोण तो हांवें ताका विचारलें भाटकाराचें नांव कितें काय म्हणून. सो तो भाटकाराचें नांव काय सांगिना. आपूण फोन लावन दिता ताका म्हटल्यार आफय हांगासर कोण तो कळूं न्ही कितें आसा. टॉयलेटाची इमारत आहा ही म्युन्सिपालिटीची करेक्ट. ही आतां जवळ 40 वर्सां क्रॉस जाली आतां दोनूय आमचे टॉयलेट जे मुलेन आसा आनी तो आमचो कासारवाड्याचेर आसा. सो हे 2 टॉयलेट आसा. अचानक 2-2.5 महिना भितर दोनूय टॉयलेट म्युन्सिपालिटीचे मोडत होता म्हणजे हेच्या फाटल्यान कोण तरी आशिर्वाद आहा. डेफिनेटली म्हाका दिसता की हितून आसूंक जाना कोणाचे हाय लेवल पॉलिटिशियनाचे ब्लेसिंगा शिवाय हे म्हाका दिसना की अशें कृत्य कोण डेरिंग करूंक सोदतो तेवूय आमचे म्युन्सिपल हेजी
बिल्डिंगे सो हितून ते तरी फिशी दिसता. कितें तरी मॅडम आज आमी पयलं स्टार्ट करा. म्हापशेची तुमी कावन्सिलर आसात ओके कासारवाडा खोर्ली हांगासर. आज आमी पळयलें की हांगासर जो एक टॉयलेट जो आसा 30-40 वर्सां पयलींचो वो हांगासर बेकायदेशीरपणे हांगासर कोणें मोडलो गेलो. आनी कितें आहलें इशू कितें आहलें कसो कितें म्हणून मॅटर हो. नमस्कार. आयज आमी आसा कासारवाडा खोर्ले वॉर्ड नंबर 18. आज सकाळी एट अरावंड 11:30 असो आमकां कॉल आयलो की हांगासर आमचो हो जो टॉयलेट आसा हो कोण ते डिमॉलिश करतात. सो आमी बेगींतल्या बेगीन हांगासर आयले. म्हज्या हजबंड पयलीं आयले. तांच्यांनी तांकां विचारलें की बाबा तुमी कोण खंयच्यान आयल्या. जाल्यार तांचे कडेन पयलीं कांय उतर नाशिल्लें. तुमी कोणें धाडल्या कित्याक म्हटल्यार तांच्यांनी सांगलें की भाटकारान धाडल्या. कोण भाटकार खंयचो विचारलें जाल्यार तांचे कडेन कांय आन्सर नासलें. वयल्यान कॉल करून ते म्हाजे कडेन दिता उलय म्हणून. हांवें ताका सांगलें की तुमी हांगासर येयात आनी कितें तें उलया कित्याक आमकां हातूंतलें कांय खबर ना. ही जाली एक गोश्ट. ताच्या उपरांत CO कडेन CP कन्सर्न जे इंजिनियर्स आसा तांचे कडेन ऑलरेडी कंप्लेन केल्या. CO कडेन उलयला. तांच्यांनी म्हटलां की फाल्यां एक नोट घाल ताचे ऑन दॅट बेसीस आमी FIR हाजेर करुया म्हणून. CP आमचे नूतन बिचोलकर तांकां जेन्ना कळ्ळें की तांच्यांनी हांगासर येवन स्वता हांगासर आयली एक पळोवन गेल्या. तांच्यांनी सांगलां की जे कितें नॅसेसरी जी आसा ती एक्शन आमी हाचेर घेतली आनी हाचेर एक्शन ही जावपाकूच जाय आनी आमी घेतलीच. कित्याक तुमकां खबर आसा आमकां सगळ्यांक खबर आसा 2-2.5 म्हयन्या पयलीं विठ्ठलवाडी हांगासर असोच एक जाल्लो की म्युनिसिपल जी टॉयलेट आसा ही अशीच डिमॉलिश जाल्ली इल्लिगल डिमॉलिश जाल्ली आनी हांगासर आतां तेंच जाता. पळोवपाक गेल्यार दिसता की ती जी टॉयलेट डिमॉलिश जाली ताच्या वयल्यान अशें दिसता की तांकां कोणाक ती सूट मेळ्ळी की ही करुया कोण आमकां विचारपी ना. पण हांगा अशें ना. आमी हाचेर स्ट्रीक्ट एक्शन घेतली. कितें ती तुमी सांगचें म्हटल्यार आमच्या वॉर्डान 2 टॉयलेट्स आसा. एक हांगा कासारवाड्यार आनी आमुल्ले वाड्यार. तुमी पळोवंक शकता की ती अशा पथेटीक कंडिशनान आसात. 40 वर्सांकूच चड वर्सां जाल्या ह्या टॉयलेटींचेर पण आजून तांचे तुमी कंडिशन हांगा स्वता पळोवंक शकता की कितें जालां. अशी थोडीशी घरां आसा आमच्या कासारवाड्यार आमुल्ले वाड्यार म्हणा की तांकां टॉयलेट्स ना आनी तांकां टॉयलेट आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा की कितलें इम्पॉर्टंट आसा. अशी बायलां जी आसा तांकां बाजारान वचचें पडटा टॉयलेटी खातीर. नेबर्स आसा तांच्या घरा वचचें पडटा आनी आमी समजूं शकता हे कितले त्रास आसा ते. म्हाका जेन्ना म्हाज्या वाड्या वयलीं बायलां मेळटात सांगतात की ना टॉयलेटीचें आमचें अशें हें जाता की आमी केन्ना केन्ना जेयना आमकां टॉयलेटीक वचचें पडटलें हो प्रश्न पडटा तांकां आनी तेंचे त्रास हांवूय समजूं शकता. कित्याक दादले मनीस म्हणटा खंय वचूं शकता कितें ना कितें ऑप्शन आसता पण बायलांचे त्रास हे हांव समजूं शकता. म्हणून आमी आतां आमी निवडून आयला तेन्नाच्यान आमी ही 2 टॉयलेट्स आमी घातिल्ल्यो ताचेर रेजोल्युशनूय घेतिल्लें 4 फावटी टेंडर काडलेले आसा. म्हटल्यार ताचेर कांय जावंक ना. परत आमी सुलभाक दिवपाचें अशें म्हणून घेतलें रेजोल्युशन. म्हटल्यार ताचेरूय कांय वर्क जावंक ना. सो आतां जी रिसंटली जी आमची मिटींग जाल्ली तातूंत आमी अंडर PWD स्कीम आमी ह्या टॉयलेट्स घेवचे 2 म्हणून आमी हाचें सुद्दां रेजोल्युशन घेतलां आनी आज पळय जाल्यार हांगासरून हें आमकां सकाळीं पळोवचें पडलें. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की हे जे कितें कोणें इल्लिगल हांगा डिमॉलिशन केलां ताचेर ही फाल्यां आमी FIR करतलीच आनी ताचेर आमी स्ट्रीक्ट एक्शन घेतली. थँक्यू.